ते घर ते काम एक भाड्यान दिलो आहा तें घर. ती साय करून सकाळचे वयता कामाक. आनी उपरांत आतां ते घर शॉर्ट कितें जालां आसतलें, उजो लागलो आसतलो तेंगे भितर. कितें धुंवर येयलो? धुंवर येयलो, धुंवर व्हडलो चड जालो तो. आनी पयलें तर आमकां कळ्ळो जाल्यार आमी कितें तर उपाय करता आसले. लोक तोडून आमी ते हे उजो पालोवपाक स्टार्ट केला, देर पडून. कोणाशी उलयताले, नेटाचेर हें करताले नेट. सो हांव तें हें करून तोंड धुवपा म्हूण गेलें. तशें जाणां म्हाका हें जालें, सायबिणी मात खास पारोली दिसली. सो तें हांव हें करून हांव भितर गेलें. भितर गेल्यार लोक उदक घालताले. लोक उदक घालता सडा येता सडा की हें जालें की वास येता, वास येता म्हण हांव भायर पळोवपा लागलें की शॉर्ट सर्कीट जालें की जालें काय म्हणून. तें चोय हांव तें सांगपा येतालें की तुमच्या घरान उजो पेटला, कितें जालां हांगा चोय म्हणून. जाल्यार चड जावपा लागलो. मागीर डॅडी हिंगा आसलेलो. हांव भितर गेलें, मामीन बोवाळ मारली की उजो पेटलो, उजो पेटलो. मागीर हांव बेबीक डॅडी सांगलें. मागीर तेमी दार फोडलें, मी तिती वयलो सगळी भायर चल्ली. आमकां कॉल आयलो 9:43 की हांव घराक उजो पेटला म्हूण न्यू पाडें नियर मस्जिद. इमिजिएटली आमी टर्न आवट केलो. टर्न आवट केलो तेन्ना पळयलें की घराक उजो पेटलेलो आसा. इमिजिएटली सेकंड टर्न आवट केलो. फायर वॉज कंट्रोल. दोन फायर टेंडराचें उदक मारून आमी तो कंट्रोल केलो. But just to be safe आमी गोवा शिपयार्डांतल्यान आनी एक फायर टेंडर मागलें उदक मारपाक, कुलींग जाय. लॉस बीन कितें? लॉस एस्टिमेट करूंक ना, पूण इफेक्टेड घराचो एक बेडरूम इफेक्ट जाला, फुली बर्न जाला. कबर्ड्स आसा आनी कितें बेड आसा. धाकट्याच्या रुमान तीन कबर्ड्स आनी एक बेड आसा. सो लॉस म्हाज्या अंदाजान around it should be around 3-4 lakhs आसूंक शकता.